दर तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी आमचें रूप तूं नवें कर. जेजूच्या रुपांतरपणाच्या फेस्ता दिसा आसिसी निलाया सांपियोच्या कोपेलांत हजर आसच्या मोगाच्या गवळी बापानो, याजक बापानो, धार्मीक भाव भयणीनो आनी सर मोगाच्यानो, परम पवित्रिंदादीक समर्पिल्ल्या कर्नाटका कापुचीन प्रांत्याचो प्रांतीय वडील मानादीक बाप ऑल्विन डायस आनी सर सलाहदार आनी कापुचीन फ्रादीचे नांवी, तशेंच आयच्या ह्या बागी दिसा याजकी दिक्षा जोडूंक आयते जाल्ल्या दियोकानाचे नांवी तुमकां सोमेस्तांक मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागता. जेजूचे आपोवणे स्विकार करून ताचें रूप घेवन ताकाच हेरांक दिवंक आनी पासारूंक आनी जिणयेच्या अखेर पर्यंत ताचो सहवावराडी जावन जियोंक आयते जाल्यात आमचे कापुचीन भाव दियाकोन संदीप आसीस डिसोजा, दियाकोन रोशन पेरेरा, दियाकोन विल्फ्रेड नवीन डिसिल्वा आनी दियाकोन मॅक्सिम डिसोजा. देवाच्या आशिर्वादांनी आनी सान फ्रांसिसाचे मजतीन क्रिस्ताच्या शेतांत सहवावराडी जावन वावुरच्याक आसिसीच्या सान फ्रांसिसा बरी क्रिस्ताचो आरसो जावन परजळच्याक ह्या आमच्या दियाकोन भावांक आपोवणें लाभलां. कर्नाटका कापुचीन वर्थांत फुलल्ल्या ह्या दियाकोनांक उडुपी दिएसीसीचे धर्माध्यक्ष अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझाक लोबो आज याजकी संस्करणे मुखांत्र सुवार्थचे दूत जावन ते लायतले मात्र न्ही, लोकां मदलो लोकां खातीर लोकांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करचे, सक्रामेंत दिवचे, पातकां बोगसून लोकांक देवा लागीं राजी करचे आनी बलिदानां भेटोवचे मणयारी जावन ते लायतले. याजकी दिक्षा स्विकार करूंक आतुरायेन राखून आसच्या ह्या दियाकोनांक पवित्रत्मो सुबाम देण्यांनी बरोवन दी आनी तांचे मरिफात देवाचें राज बळान परगट जावं दी म्हूण मागया. तशेंच ह्या आमच्या दियाकोन भावांक देवाचे सेवेक समर्पून दिल्ल्या तांचीं वडिलां आनी कुटुंबां सांद्या पासोती मागया. प्रवेश गिता सोवे हो संभ्रम आमी आरंभ करया. संतोषान मोठ संभ्रमान जमल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मनान कलत्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. संतोषान मोठ संभ्रमान जमल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मनान कलत्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. त्रिएक देवा तुका वागणटा महिमा तुजी गावून हरसिता, पातकांची सर वळखून घेता, कृपा तुजी लाभय म्हूण परता. व्हड संतोषान व्हड संभ्रमान जमल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मनान कलत्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. एकठांय जाल्या जावन क्रिस्ती कुटान वांटून घेवच्या सर्गी क्रिस्ताचे बान. पवित्रत्म्यातय भर बसून मागता बापा आमी सर पडून. व्हड संतोषान व्हड संभ्रमान जमल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मनान कलत्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. वैसर्गी तावन तूं आमकां एकठांय
मागलेले सगळे मोगान दिताय तुझ्या देण्याने आमकां भरताय सासणीक जिवी जोडून वाटा कयताय संतोषा संभ्रमा जमल्या बापा तुझ्या तेंपला एका मना एका काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान संतोषा संभ्रमा जमल्या बापा तुझ्या तेंपला एका मना काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन शांती तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाळ भावां भयणीनो आयच्या दिसाचे महत्व प्रस्तावनाद्वारे येदोळस आमी समजून घेतला ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हे आमचे सोग भाव याजकी संस्कारणी स्वीकार करतले तांकांच देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेक ते समर्पण दितले तांचें समर्पण देवाक मानता तसलें जावं दी म्हूण प्रत्येक तरान ह्या आमच्या भावां पासत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अवंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन. महिमा देवा महिमा देवा उंचगी आणि शांती ताच्या इष्टा सोसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या बाबा पासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे वामे माजून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Christa Jeglos zum Popo Jeglos zum Ishwar Jeglos zum Parameshwar Amen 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 प्रार्थूया मोगाळ देवा तुझ्या एकल्याच पुताक परम आनी सस्नाचो याजक तुवें केलाय जांकां ताणें आपल्या सेवेक आनी पवित्र गुटाचे मनियारी करून दवरल्यात तांणी विस्वासपणी आपले मनियारपण पाळी सेंकर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जेरोमिया पुस्तकांतले वसाप सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले आवयच्या कुशव्यांत तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें मोले हा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो तशें म्हणा नाका जाचेशी हांव तुका धाडटा ताचेशी तुवें वचूंक जाय जे हांव तुका परमयता ते तुवें सांगूंक जाय तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी मोले पोले म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालता देवाचे उतार्ये तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक याज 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 तुझ्या वैरेंक पाडवकन पायांतळा घालेस बसतो म्हज्या उजव्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पो तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक याज तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक याज राजवटकेची सर पदवी सर्वेस्पर देव दितलो तुझ्या सकड वैरेंचो तो संहार करतलो तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक याज तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो सस्नाक याज
वर्जा तुझे संतोषान तुझे सेवेक लागतली सरस्रांचेर जैत राजवडकी ससनाक तुझी जातली तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गासो ससना ससना याज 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 हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हर एक श्रेयस याजकाक मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुचीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ल्या नेमती नेणाऱ्यांक आनी सुकून पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें परजेच्या पातका पासत तशें आपल्याच पातका खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेयस याजकाची वडवीक आपणें जावन घेतली न्हय. बगर ताका याजक नेमल्या त्या देवान ताका म्हणलें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी कडेन ताणें म्हणलां, तूं सासण्याक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्या लागीं भोग घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे ससुल्ल्या कश्टा वरवीं विधयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकारांत ताका उबारतस ताचें उतर पाळतल्याक समेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेयस याजक नेमलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वोलोत्कार. Alleluia, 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 Alleluia. मागीतो सेवक तुझो तुका तो मानवलो दयेन तुवें विंचून काडलोलो तूं तो नव्या सोल्याचो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणलो,
जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशा जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावच्या खातीर हो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायलें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचे तसले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. याजकी दिक्षा घेवच्या दियाकोन भाव याजकी दिक्षेक फावो तसले म्हूण कर्नाटका कापुचीन प्रांत्याचो वडील मानादीक बाब ऑल्विन डायस गवळी बापा लागीं शिफारस करता. ही शिफारस मानून घेवन आनी देवाच्या आदारार पातयेवन गवळी बाप दियाकोनांक याजकी वर्गाक विंचता. ही विंचवण जाल्लेंच आमी सुमेस्तांनी देवाचे व्हड उपकार म्हणली जाप दिवची. नंतर उबे रावन संतोषान सोम्याक दिन वाचुया म्हणल्या गिताचो श्लोक गावचो. याजकी संस्करणी घेवंक आसात ते मुखार येयात. दियाकोनू संदीप आसीस डिसोजा, दियाकोनू रोशन पिरेरा, दियाकोनू विल्फ्रेड नवीन डिसिल्वा, दियाकोनू मॅक्सिम डिसोजा, भोव मनादीक बापा, ह्या आमच्या भावांक याजकी वर्गाक उबारात म्हूण पवीस सभा मागता. ते याजकी वर्ग घेवंक पावत असले म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पोरजे लागीं विचार केल्ल्या उपरांत आनी तांचेर जबाबदारी आसल्यांचे मत घेतल्या उपरांत ते फावत असले म्हणून दिसून आयलां. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावांक आमी विंचून काडटा. उबे रावन सांगता म्हणचे देवाचे व्हड उपकार. सोम्याक दिन वाचुया म्हणलें गीत आमी गावचें. सोम्याक दिन वाचुया तो बरो. सोम्याक दिन वाचुया तो बरो. सोम्याक दिन वाचुया तो बरो. मोगा परमिताचो बरो. दयाकन बसात. क्रिस्ततें मोगाळ भावानो आनी भयण्यांनो, हे आमचे सोग जन भाव तुमच्या कुटुंबांतले, तुमचे सैरे वा इश्ट आज याजकी वर्गांत भितर सरचे आसात. देवाच्या आपोवण्याक फाळो दिवन लांब आवदेची तरबेती जोडून
मनियारपणा विशीं गूंड नियाळ करून आज आप कुशेन याजकी संस्कारनी जोडच्याक ते फुडें सरल्यात. परम याजक जावन आसच्या जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेंत आपलें मनियारपण चलोवंक आनी तशेंच देवाच्या परजेची सेवा करूंक हांकां विंचून काडल्यात. जशें बापान आपल्या पुता जेजूक ह्या संवसारीन धाडलो तशें स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या गुरूचें याजकाचें आनी तशेंच गोवळ्याचें मिसांव पवित्र सभे मुखांत्र मुंदोरूंक तांकां धाडून दितलो. आनी ह्या बागी सुवाळ्यार थोडो वेळ याजकाच्या मिसांवा विशांत आमी नियाळ करया. आयचें दुसरें वाचप आमी आयकलें. हरी एका याजकाक मनशां मदलो विंचतात. मनशा तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक आनी पातकां खातीर कानीक आनी बलिदानां भेटोवंक तांकां नेमतात. बापान आपल्या पुता जेजूक तेलायलो आनी ह्या संवसारीन धाडलो. तेच परी हरी एक याजक आपयलोलो, तेलायलोलो आनी एका मिसावाक धाडलोलो जावन आसा. खरेंच एक याजक धाडलोलो जावन आसा. जर पोरनो सल्लो आमी उगडून पळोवंक जाल्यार थंयसर सर्वेस्पर देव आपल्या परजेची जतन करच्याक धाडचे विशीं आमकां वाचूंक मेळटा. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुजो गांव, तुजें कूळ, तुज्या बापायचें घरदार तूं सांड आनी हांव धाडटां त्या गांवाक तूं भायर सरोन वच. निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता, सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां, तांची बोब हांवें आयकल्या, तांचें दूख म्हाका कळीत आसा. तर तूं ये, म्हज्या परजे इस्रायल घरांक इजिप्तांतलें भायर काडच्याक हांव तुका पाराव्या राया सर्सेन धाडटां. तेच परी वेळा काळाक सरी जावन आपल्या परजेची जतन घेवच्याक, तांचें रक्षण करच्याक सर्वेस्पर देव रायांक तशें प्रवादींक आपल्या परजे मदें धाडून दिता. जर नव्या सल्ल्याक आमी आयल्या तर जेजून गलिलेयांत आपलें मनियारपण चलोवच्या वक्ता सिनगोगांत लोकांक उद्देशून म्हळें, देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदींत आसलेल्यांक सुडका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतल्यांक सोकसाय आनी समियान दाखोवचें तें दयामयाचें वरस पासारूंक ताणें म्हाका धाडला. आपल्या परगट जिनये वेळार जेजून आपल्या 12 जाणां धर्मदूतांक सांगता आपयलें. तांकां देंवसार धांवडावची आनी पिडेस्तांक गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. देवाचें राज परगटूंक आनी पिडेस्तांक गूण करूंक ताणें तांकां धाडलें. आनी निमाणें
आमी पळयता पुनर्जिवांत क्रिस्त आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. खरेंच हर एक याजक देवान धाडलेलो एक मनीस जावन आसा. देवाची सुवार्ता परगट करूंक, लोकांक पवित्र करूंक आनी जेजूच्या काकुळतीचें मिसांव ह्या संवसारांत मुंदरूंक तो धाडटा. कित्याक हर एक याजक पवित्र सभेचो तशेंच देवाचो सेवक तो जावन आसा. दुसरें, एक याजक सुवार्तेचो परगटणार. एका याजकाचें प्रथम आनी मुळावें आपोवणें म्हणटा भगवंत पापा जुआंव पावलो दुसरो, देवाची सुवार्ता परगट करची. क्रिस्ती जिविताची बुन्याद जावन आसो भावार्थ देवाच्या उतरांचो फळ जावन आसून देवाच्या उतरां वरवीं तो पोशीत जाता. आनी त्या देखून आमी पळयता बापान आपल्या पुता जेजूक दिल्लें तें मुळावें आपोवणें दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक हांवें तुका नेमाक केला. ह्या सुवार्तेच्या उतरांनी हें सत आमकां स्पश्ट कळीत जाता. जेजू आपल्या परगट जिणये वेळार गांवान गांव, शहरान शहर, हळ्ळेन हळ्ळी भोंवत गेलो आनी गलिलेयांत देवाच्या राजाची ती बरी खबर तो परगटूंक लागलो. आपल्या उतरांनी आनी करण्यांनी देवाचें राज ताणें परगटलें. हेंच मिसांव मुंदरूंक ताच्या सिसांक ताणें आदेश दिलो म्हणून संवसाराच्या सर्व देशांनी तुमी वचा आनी सर्व रसनांक म्हजी सुवार्ता तुमी परगट करा. सांव पावलो वेगवेगळ्या गांवांनी सुवार्ता प्रसार करतना ताच्या गुमानाक आयिल्लो विशय म्हळ्यार लोकांनी पातयोंक सुरू करूंक ना. कित्याक येदोळ कोणेंय तांकां सुवार्ता परगट करूंक ना. सांव पावलो सुवार्ता प्रसाराची गरज कितें म्हणलें ह्या उतरांनी विवरिता. पूण ताका सत्मानूंक नातलेले ताका उलो मारतले तरी कशें? ताचे विशांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका ते सत्मानतले तरी कशें? प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें? आनी प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणें प्रसार करचें तरी कशें? मुंदरोनो सांव पावलो म्हणटा जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन देवाची सुवार्ता परगट करचें मनियारपण देवानच म्हाका फावो केला. हांव सुवार्ता परगट करतां वय. ह्या विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंय इडे ना. सुवार्ता परगट करचो म्हजो कायदो आनी जरी तरी सुवार्ता हांव परगट करिना जाल्यार हांव खऱ्यानच निर्भागी. तर मोगाळ भावनो, सुवार्ता परगट करचो हो कायदो सगळ्या तुमच्या काळजान पाळा. देवाचो शब्द तुमी गाजया. सुकाळी तशें आकाळी ह्या कामांत फुडल्या दिसांनी तुमी मग्न जाया. तुमी संतोशान घेतिल्लें तें देवाचें उतर
समेस्त मनशांक तुमी परगट करा. जे कितें परगडतात तें सतमंदा, कितें सतमंतात तें लोकांक शिकया, आनी कितें लोकांक शिकयतात तुमी जावन तें पाळा. आनी अशें तुमची शिकोवन जावं दी देवाच्या परजेक खान आनी घटाय. तिसरें, एक याजक जावन आसा देवाच्या मिस्तेरांचो कारभारी. याजक क्रिस्ताचो सेवक, तशेंच देवाच्या मिस्तेरांचो कारभारी. कारभाऱ्यांनी पातयेन एक योग्य जाल्ले जायजे म्हणटा सांव पावलो. एक याजक देवाचे मिस्तेर आनी प्रत्येक करून सक्रामेंतांनी आसच्या देवाच्या बाच्यावेचे गुर्त समरमता आनी लोकांक ते वांडटा. देखून क्रिस्ता वरवीं मनशांक बागेवंत करचें काम तुमी हर एकल्यान जतनायेन करूंक जाय. आस्थावन ह्या वेदीचेर क्रिस्ताचें बलिदान तुमी भेटयतल्यात. म्हणजे क्रिस्ताच्या कश्टां मरणाचो, ताच्या पुनर्जिवनपणाचो उगडास तुमी समरमतल्यात. देखून तुमच्यो वायट वंदोन्यो धामोवन पातकाक मरण क्रिस्ताच्या नव्या जिवितांत तुमी जिवंक जाय. लोकांक पवित्र स्नान दिवन तांकां पवित्र सभेचे सांदे तुमी करतल्यात. प्राजिताच्या संस्कारा मरेपात क्रिस्ताचे नांवी लोकांची पातकां तुमी भोगसितल्यात. पवित्र येवकरिस्ताद्वारी तुमच्या परजेक आत्मीक खाण तुमी वांडतल्यात आनी तांचें पालन पोशण तुमी करतल्यात. पवित्र तेलाच्या माखणेन पिडेस्तांचे कश्ट हाळू करून तांकां घटाय तुमी दितल्यात. आख्या पवित्र सभे सोवें मेळोवन पवित्र सभेचें मागणें तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या परजे खातीर आनी संवसाराच्या गरजां खातीर तुमी भेटोवन दुनिया देवाक दिन वचतल्यात. फुडें तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या त्या लोकांक एका काळजाचे आनी एका मनाचे करून मोगाच्या बांदांत तुमी तांकां एकवटायतल्यात. जेजून आपल्या मनियारपणान सकडांचेर देवाची बेसावां हाडलीं. तशेंच क्रिस्ताच्या याजकान आपणाच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांक बेसावाची आनी कुरपेची झर जावंक जाय. तर मोगाळ भावानो, आमी नियाळ केल्ले विशय फकत 3. पयलें, हर एक याजक देवानच विंचून धाडलेलो जावन आसा. दुसरें, एक याजक सुवार्थेचो परगटणार. आनी तिसरें, एक याजक देवाच्या मिस्तेरांचो कारभारी. सुमयान तुमकां आपयला. तोच तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागतलो आनी पवित्र करतलो. तर कुर्सार खिळायल्ल्या त्या जेजूची तुमी देख घेया. क्रिस्ता सारके क्रिस्त तुमी जावंक प्रयत्न करा. जेजू बऱ्या गोवळ्याची देख तुमी घेया. जे देव आज तुमचे तें बरें काम आराम करता, तोच तें संपूर्णायक पावो म्हणलें जावन आसा मागणें आम्हा सर्वांचें तुमचे पासत.
आतां गवळी बाप याजकी दिक्षा घेवंक आसा त्या उमेदवारांक सवालां करन तांणी घेवंक आसा ती जबाबदारी तांकां सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. म्हज्या मोगाळ भावानो, याजकपण घेवंक मुखार सरच्या आदीं ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळोवंक तुमकां खुशी आसा म्हणून तुमी दाखोवंक जाय. सुमयाच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पाचे प्रमाणीक सहवावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मनियारपण सदांच चलोवंक तुमकां खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मनियारपण फावो ते परी जानवायन चलोवंक तुमकां खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवानपणाक पवित्र सभेच्या साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट विशेश जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजीत असो संस्कार भक्तीपणी आनी विस्वासपणी संभ्रमक तुमकां खुशी आसा. तुमच्या अधीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबन आसतना मागणें करची जबाबदारी पाळोवंक तुमकां खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटोवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हडा एकवटांत जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांच्या सोडवणे खातीर देवाक तुमची भेटोवणी करूंक तुमकां खुशी आसा. विधेयपणाची भास. एक याजक क्रिस्ताचो सेवक आनी बिस्पाचो सहा वावराडी. ताणें ताचो वावर बिस्पाचे कुशे प्रमाणे विधेयपणान करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलेले सेवक आपल्या बिस्पाक आनी ताच्या जाग्यार येतेल्याक विधेयपणाची बासावणी करतात. याजकी मनियारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिता. वय हांव तुमकां भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तूं याजकी मनियारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तूं याजकी मनियारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. तूं याजकी मनियारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी कालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां.
देवान तुगे सवें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करो. संता भक्तांची मजत याजकी मणियारपण चलोवंक देवाचो आदार आनी सांता भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आमी साता भक्तांची लदीन गावया. आपल्या खालतेपणाचो भरतो जावन उमेदवार हे वेळी वेदी मुखार सरपडटले. समेस्तांनी दिम्मेर पडोवंक उलो दिता. मोगाळ भावां भयणीनो, याजकी मनियरपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आपले शुभम सर्गिंदेनी वतो म्हूण आतां आमी मागया. भाग्यवंत मोरये देवाचे माये, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत मिंगेली, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत देवदूतानो, आमापासून विनंती करा. भाग्यवंत जुसे, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत स्नानिक सुवा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू, आमापासून विनंती करा. भाग्यवंत सुवा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत मरी मगदलेना, आमापासून विनंती कर. आमापासून विनंती कर. आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत अंत्योकाच्या इनासा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत आज्ञेसा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत परपेतुआ आनी फेलिसिता, आमापासून विनंती करा. भाग्यवंत ग्रेगोरी, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत आगोस्तिनी, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत आतानाजा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत बाचिला, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत मोठीना, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत बेनेडिक्ता, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत दोमिंगा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रांसिस सावेरा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत जुआव मोरिवियानी, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत तेरेसा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत सियोनाच्या कात्रीना, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत तोमासा, आमापासून विनंती कर. भाग्यवंत गोंझालो ग्रासिया, आमापासून विनंती कर.
Bagevon Zuaum Brita Bagevon Sister Alfonsa Bagevon Zuaum Paul Dusria Bagevon Zuze Bahasa Bagevon Asisicha Francisa Bagevon Asisicha Clara Bagevon Padre Pio Devacha Sumis Santa Bogdano Prasanna Sarvai Tankli Sarvpat Kankli तुझ्या मुंशवथराच्या गुटावरवी तुझ्या मरण आणि पुनर्जीवनपणावरवी पवित्र आत्म्याच्या देण्यावरवी आम्ही पाखी तुझे तुझे पवित्र सभेक सलय आणि सांभाळ म्हण बाप सैबाक आणि सुमेस वर्गाच्या मुनियाऱ्यांक तांच्या बेसांक सांभाळ म्हण सर्व लोकांक बरवशांत आणि शांतीन लागीं हाड म्हण आमकां तुजे सेवेंत घट कर आणि सांभाळ म्हण या विंसलेल्यांक आशीर्वाद दी म्हण या विंसलेल्यांक आशीर्वाद दी आणि पवित्र कर म्हण या विंसलेल्यांक आशीर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषेक कर म्हण जेजू जिव्या देवाच्या पुता क्रिस्ता आयकामका क्रिस्ता धये आयकामका सर्वेस्परा आमच्या देवा, या तुझ्या सेवकांचेर पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद आनी याजकी कृपेचें बोळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी तांकां समर्पिता. तुज्या अगणित उदारपणान तांकां सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात. धर्मदुतांनी विंचुल्ल्या पवित्र सभेच्या सेवकांचेर तकलेर हात दवरून मागून तांचेर आनी तांच्या वावराचेर पवित्र आत्म्याची मजत मागली. आतां गवळी बाप विंचुल्ल्या सेवकांच्या तकलेर हात दवरून सुमयेच्या याजकपणांत तांकां भागीदार करता.
उपरांत हांगासर हजर आसले कर्नाटका कापुचीन प्रांत्याचो प्रांतीय वडील मानादिक बाब ऑल्विन डायस आनी सलाहदार मानादिक बाब मेल्विन डिसोजा उमेदवारांचेर तकलेर हात दवरून मागतले. हेर याजकांक हो अवकाश आसचो ना. आता गवळी बाप विंचलेल्यांचेर संस्करणाचे मागणे म्हणटलो. आमी संस्करणाच्या मागण्यांत भक्तीन वांटो घेवया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर्व मान उपजता आनी सर्व पदवी तूं वांटताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जानवायेन थिरायलेले तुज्या मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचें मनियारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलां. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगती आनी मनियारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक विंचलें. अशें अरण्यांत मैजेक तुवें दिल्ली जाणटेकाय 70 बुदवंतांक पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुज्या वर्त्या परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समरमच्याक तांकां पावत असले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. त्याच मांडावळीन सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदूतांक सगळ्या संवसारार बाबार्थ परगटोवंक आदारी वर्गाचे शिकोवणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता, आमच्या अस्कतकायेक आदार लाभय. कित्याक इतली व्हड आमची अस्कतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सर्वेस्परा ह्या तुज्या सेवकांक याजकपणाची पदवी लाभय म्हूण आमी मागता. पवित्रपणाचो आत्मो तांच्या काळजांनी नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मनियारपण ते सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख ते जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभवार्तामान सगळ्या संवसारार पावों आनी सर्व राष्ट्रां जेजू क्रिस्त सवें एकवटोन देवाची एक पवित्र परसा जावं.
तुज्या पुता आमच्या सुमियां जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. याजकी वर्गाक उबारिल्ल्या आमच्या भावांक तो क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटली म्हणलें स्पश्ट करूंक तांकां आतां मिसाची मुस्तायकी निसयतात आनी ह्या वेळी आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें. जेजू क्रिस्ताक आमच्या श्रेष्ठ याजकाक बापान पवित्र आत्म्यान मागलोलो मिसाचें बलिदान आनी हेर संस्कार भेटोवंक फावो जायशें आतां आमच्या नव्या याजकांचे हात पवित्र परमळीत तेलान गवळी बाप मागतात. सुमिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. सुमिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. सुमिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी अशें देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. सुमिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. आमी पवित्र आत्म्याचें गीत मुंदार सुनचें.
तुझो फाको ये मुझे तई तू जियोगे एका याजकाचो प्रमुख वावर लोकां खातीर मिसाचें बलिदान पेटोवचें देखून आतां बिस्प नव्या याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची काल्स दिता आनी ताचें जिवीत जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवीस सभे पासोन भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या परजेचें दान आंगे तूं करताय तें समजोन घे जे तूं समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेचें दान आंगे तूं करताय तें समजोन घे जे तूं समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेचें दान आंगे तूं करताय तें समजोन घे जे तूं समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेचें दान आंगे तूं करताय तें समजोन घे जे तूं समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. आतां गवळी बाप एकवटाचो आनी माया मोगाचो गुर्त जावन नव्या याजकांक शांती दिता. उपरांत बाप ऑल्विन डायस आनी बाप मेल्विन नव्या याजकांक शांती दितात आनी तांकां याजकी वर्गांत स्वागत करतात.
वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवन आयल्या गोवा उंडो दाकारोस ओपून दिता आमकां समर्पिता गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता समर्पण हे आमचे दैवीक कुरपेन भरचे जेजू संगी भेटोवचे बलिदान ते व्हरते कालवार कुर्सा मोरणाचे आमच्या सल्वासावाचे गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता जिविताचे देणे तुवें आमकां दिल्ले जावं ते तुज्या मोगाचे त्या सत्या मोदे आमी वांटून घेवच्या धंदेर वेसळ आमचे गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवन आयल्या गोवा उंडो दाकारोस ओपून दिता आमकां समर्पिता हे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता हे बापा हो उंडो वायन अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पुय सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव देवा आमच्या बापा तुज्या यासक आनी तुज्या वेदी भोवती तुजी भक्ती आनी तुज्या परजेची सेवा केल्ली तुका जाय
तांची सेवा तुका सदां मानच्याक आनी तुज्या पवित्र सभेन तांणी तकता तसलें पोळ दिवच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं तांकां बोळ मेळो. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो विंचलेल्या साक्षां मुखार ताणें आपले वैभव विचित्रपणी परगट केले आनी आमच्या कुडी सारकें रूप आपल्या कुडीचें सुर्या सारक्या परजळीत करून दाखयलें. अशी ताणें मना सिसांची कुर्साच्या हिनपणाक केली आयतीं. जी महिमा एक दीस ताच्या गुडार्थ कुडीक पावो जातेली तीस आपल्या असक्त मनशा सैमाच्या कुडीन आदी फुडेंच अजापांनी पांकोन दाखयली. देखून सर्गींच्या सरदाळबारां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोषान आमी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. गुण सर्गी तुका जय, गुण सर्गी तुका जय, गुण सर्गी तुका जय, गुण सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. गुण सर्गी तुका जय, गुण सर्गी तुका जय. बापा कोरोस्तोम पवित्र सगळे तुजी रचना तुका वाखनता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेन ते तावन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांक तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमतां. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गोट परगटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंता, तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगटा. तुझ्या येण्यान सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. तुझ्या येण्यान सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, आमचे सर्वणे पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरणास ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या, तीच बलियतान तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरे आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवंकार मोरयेच्या भाग्यवंत जुजे तिचो पती तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्ष्यांच्या भाग्यवंत फ्रांसीस असिसीच्या, सा क्लॅराच्या आनी सा पाद्रे पियोच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयजक आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मन्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे वचीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. खंडवल्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय. आमच्या मेल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशें सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पोवे जावं तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रान आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोव आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
संतोष भरला काळजा जेजू तू येताय म्हूण दुर्बोळ्या बिडारा रास तू करताय म्हूण तू ये बेगीन उड्या रुपाले आसा तुका राखो जेजू तू ये काळजा मोजा दोषिका जेवणान तुझ्या जियेन सदा जाय तूं म्हाका जेजू तूं ये काळजान म्हज्या जियेन सदा जाय तूं म्हाका कलवारीच्या दोंगरार रगत तुजे वारो तुज्या हाता खातीर बेलोय कुसामर तू ये वेगीये कुर्बेल म्हाका बर लागय सर्गीतार जेजू तूं ये काळजान म्हज्या अद्रैता सेवच्याक तुका दोषीक जेवणान तुज्या जियेन सदा जाय तूं म्हाका मोन गुणगुणता संतोषाची गाणा सदा आदर्शिता तुका आराधना तू ये वेगीये गोपान तुझ्या गे रावता तुझ्या ध्याना जेजू तूं ये काळजान म्हज्या अद्रैता सेवच्याक तुका दोषीक जेवणान तुज्या जियेन सदा जाय तूं म्हाका जेजू तूं ये काळजान म्हज्या अद्रैता सेवच्याक तुका दोषीक जेवणान तुज्या जियेन सदा जाय तूं म्हाका प्रार्थया प्रितीच्या बापा
आम्ही भेटयल्या आणि सेवल्या ती बली तुझ्या यासकांक आणि सगळ्या भावार्थ्यांक तुझे दैवेक जिवेत देव या संस्काराच्या बळान तुझे याजक मोगान सदांकाल तुका एकवटोन असो आनी तुज्या सेवेंत विस्वासी रावो हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आणि सदांकाल तुमचे सोवे आसो. आता नवे याजक बाप संदीप डिसोजा, बाप रोशन पेरेरा, बाप विल्फ्रेड डिसिल्वा आणि बाप मॅक्सिम डिसोजा आपले प्रताप याजकी बेसांव आमकां दितले. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ज्या शेतांत ववराडी जावन म्हाका गेलाय, हांगासर मारीस तुवें नांवां पयलाय. तुज्या शेळ्याचो पोस करून जिवो जवळ याजक जावन म्हाका दिसलाय. तुजे शांती हांवें जावंका वाशेता. तुजे मोगा बोंदे लेता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. तुजे शांती जावंका वाशेता. तुजे मोगा बोंदे जावंका लेता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. तुजी शुभवार्ता प्रसारूंक म्हाका धाडटाय. तुजे पोशण रक्षण तूं म्हाका वासयताय. जिणी माया मोगाची, सेवे त्यागाची, जीव प्रेरणा वयताय. तुजे शांती जावंका वाशेता. तुजे मोगा बोंदे जावंका लेता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. मुझे शांती जावंका वाशेता. तुजे मोगा बोंदे जावंका लेता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता. म्हजो कुरीस घेवन फाटलाव करता, सेवक तुजो जाता.
पुत्रा सोबे अमुवार मोळी आशीर्वाद